काल या कार्यावळीची म्हणजे प्रॅक्टिकली सुरू जाल्ली आसा कारण 16 तारीख थारायल्ले तेच तारखेक ते सुरू जाला। उक्तावण सुवाळा आज दवरसरान अवेलेबिलिटीचो विशय आशिल्लो आसतलो पण सुंदरशें ट्रेनिंग सकाळी सुरू जाल्ल्यान कालच्यान हांव पळयता दोन्ही कोच टायमार ट्रेनरूय टायमार येता सकाळी 6:30 ट्रेनिंग सुरू जाता आनी बरें दिसता की ही जी गजाल आसली म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज सगळेच जाण नोकरेच्या फाटल्यान धांवता। आमी कितले सांगलें की बी योर ओन बॉस म्हणटात आमी स्वता बिजनेस करा आनी 4 जाणांक जॉबाक दवरा पूण ती मानसिकता तशी गोंयांत कांय प्रमाणांत कमीच आसा आनी प्रत्येक गांवां दिसता की प्रत्येकान आपल्या घरांत 10वी जालो 9वी फेल जाल्यार सुद्दां आपल्या भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉब मेळचो अशें प्रत्येक घरान दिसता। आनी आमी अशें जालां आतां हे जॉबा फाटल्यान लागून आमी शेतांय पडत उरपाक लागले आमी जी आदी पिकावळ कसली करतालीं तिवूय बंद जावपाक लागल्या पूण ते जो पर्यंत मानसिकता सगळ्यांची बदलना तो पर्यंत आमी तो बदल घडोवन हाडूंक शकना। सो सगळ्यांची मानसिकता मागीर त्या गांवची घरांतल्याची मानसिकता बदलपाक जाय की आमी आमचोच आशिल्लो जो जें कितें आमचें शेत आसतलें वाट आसतलें तातूंतल्यान आमी उत्पन्न काडूंक तयार जातलीं अशें म्हणून। म्हजी स्वताची भयण आहा जी गव्हर्मेंट जॉबाक आशिल्ली पूण ताणी तो जॉब सोडलो आनी ताणें भाट घेवन आयज तें आमच्या शाळेन नाल्ल जे आमचे येता ते नाल्ल ते प्रोवायड करता पूण आमकां इतलो नाल्लाचो कोटो आनी खंयच मेळनाशिल्लो पूण ते स्वता बिजनेस लेडी जाल्यार ताजो सत्कार जाता वेगवेगळे कडेन त्या भायर ताच्या हातांतल्यान 5 जाण रेगुलर कामाक वता म्हणल्यार हें म्हगेलें घरचें अशें उदाहरण हांवें दिलां पूण सगळ्यांक तें शक्य जायना। आनी आयज आमकां खबर आहा की जॉब जाय जाल्यार आमकां कोणा ना कोणाचो आदार जायच पडटा तशें आमकां सगळ्यांक खबर आहा आमचे आमदार हे सगळ्यां खातीर सदांच पावता आनी शक्यतो 100% प्रयत्न करता की प्रत्येकाले म्हणजे खंय ना खंय तांचे जॉबाचेर जावचें कारण तांचो डिमांडूच तसो आसता वोटर एक म्हणा किंवा समाजाच्या कार्याच्या वेळारच म्हणा की तांकां हो जॉब मेळपा जाय म्हणून आतां आमकां खबर आहा आमचे ट्रायबल भुरगीं आसात ती फिजिकल फिटनेसाक बरी आसात आमच्या स्कुलान सुद्दां मॅक्सिमम भुरगीं तशींच आसा गांवगिरी वाठारांतलीं आनी ती वेगवेगळ्या स्पोर्ट्स मळाचेर आमकां बऱ्यापैकी यश मेळोवन दिता तालुका लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल स्टेट लेवल सो तांचे कडेन आमकां कळ्ळें की ती जर फिजिकली बरी फीट उरली जाल्यार सहज म्हणजे एक फिजिकल फिटनेसान ती जे जाग्यार तांची गरज आसा थंय ती सहज पार करून त्या जॉबान वचूं शकता म्हणजे मिनिमम लेवलाचो जो जॉब आसा तो 10th पास 12th पास ते पुलीस सारकें आपलो व्हडलो आसता पूण तरी फिजिकल फिटनेस ना जावन ते फाटीं पडटा सो ते न जाता बऱ्यापैकी फिजिकल फिटनेसान ते वचूं शकतले सो आमी सुद्दां सांगत उरता भुरग्यांक सो ही तशेंच पद्दती हिवूय आमचे भुरगे आतां एक तरूण जाल्ले आसा युवा जाल्ले आसा घरा कडेन तांकां प्रेशर आसा तुमी शिकल्या 10वी जाल्यार तुमी शिकल्या तुमी कांय करना तांकां घरा कडल्यानूच प्रेशर आसा आनी तांकांय दिसता आमी सुटबुटां भोंवचें म्हणून सगळ्यांची इच्छा आसता सो त्या पद्दतीन जातले जाल्यार थोडेशे परिश्रम जाय घराकूय बसली की कोण जॉब दिवचो ना पण फिजिकल फिटनेस आसले जाल्यार पुलीस भरतीन थंय पावतली किंवा फाल्यां आर्मीन सुद्दां बरें थोडेशे मार्क्सूय लागतले एकाडेमीक परफॉर्मन्स जर आर्मीन वतले NDA वतले जाल्यार सो तातूंतय जातलें जावंक शकता सो अशें कांय गजाली आमच्या लागींच्या मनीस आसलेलीच अशें की तो बापूय म्हणटा चल्याक वेचून घाल म्हणून पूण फिजिकली जेन्ना फिटनेसा खातीर तेणें पाळी आयली तेणें आपल्याचें धांवूं जायना म्हण तो गेलो ना मागीर बापूय आमचो बरो कार्यकर्तो पूण पूत तें धांवूं जायना इतलेंच एक कारणां लागून फाटीं पडोन तेच्या हातांतल्यान आयिल्लो जॉब गेलो म्हणजे अशें कांय वेळा कांय गजाली घडटात सो अशें जावं न्हय म्हणून सरांचो तुमचे खातीर हो प्रयत्न आसा आयज मेरेन म्हाका दिसता गोंयांत केन्नाच अशें जालें ना की डिपार्टमेंट पुलीस भरती खातीर स्पेशल ट्रेनिंग घेता दीस इज द फर्स्ट टायम आनी त्या खातीर सरा खातीर एक आमकां सगळ्यांक ताळी मारूंक बरें कामाक सदांच सगळ्यांक ऑपोजिशन आसूं ना राजकारणाक वांगडा आसूं सरांचें पूण बरें कामाचें सदांच तुस्त तोखणाय करची अशें हांव मागता सगळ्यां कडेन आनी घरा वचून तुमी इतरांकूय सांगचें अजून कोण जर जॉयन जालें ना अजून कोणाक मॅसेज मेळना ताणें हांगा येवचें आनी ह्या संदीचो सगळ्यांनी लाव घेवचो। पुलीस भरती प्रशिक्षण केंद्राचेर रितसर आमी उद्घाटन करता आनी उद्घाटन करता आसतना ताजो कन्सेप्ट जो आसा आमी समजून घेवचो म्हाका दिसता हाजे पयलीं पुलीस भरती जी जाताली ती स्टाफ सिलेक्शनाच्या मध्ये जायनाशिल्ली आनी आतां सगळ्या प्रकारच्यो नोकरी आसा त्यो स्टाफ सिलेक्शनाच्या जाता पयले सादारणसो आमी म्हणटा वशिलो कॅन्डिडेट सादारण जास्त येतली ताका चलतालो पूण आज स्टाफ सिलेक्शन माध्यमांतल्यान एखादो फिटनेस जर विचार केलो जायत न्ही इल्लोसो इन्सिक्यूर सुद्दां जर असो जाला जाल्यार ती तो आवट म्हणजे हायजेन आसूं दी
लॉंग जंप असू दी, शॉर्टपुट असू दी, रनिंग असू दी, इल्लो असो तो भायर पडलो जाल्यार तूं गेलो आनी तुका परत आनी चान्स ना. एक आहे. आणि त्यानंतर पेपर बघायला असतात आणि पेपर बघायचं की तुमच्याही परीक्षेत मुलं सिलेबस दिला असता म्हणजे ज्याने पोस्ट क्लिअर केले त्याच्याबरोबर त्यांनी सिलेबस नेटाचे वापरलं. आता सगळ्या भुरग्यांचे खबर असतं असेल ना तो ठीक गेला असं तरी जायत नाही ताका जर कम्प्युटर ऑपरेट करपाक कळना किंवा कशा प्रकारचे पेपर येतात ते ताका लक्षात घालना जर जायत नाही जाल्यार तो पहिली सीबीटी पासून सुद्धा जो आसा न्ही तो म्हणजे जेवटेन पेपर वयल्यान तेवटेन रिजल्ट हें आनी कोणाक मुश्किलच चलना. आता ह्या सगळ्या गजाली भितर आमचे जर गांवांतले भुरगे म्हणजे एखाद्या वेळेस ताका खबर सुद्धा नासता बाबा कितें ती सीबीटी कितें ते कंप्युटर एग्जाम हेय खबर नासता. म्हणजे फिजिकली फिट आसून सुद्धा जो आसा न्ही तो रिटन एग्जामीक जो आसा भायर पडलो फिट आसता. आणि दुसरी गजाल कशें जाता कांय जाण भुरगे ग्रॅज्युएट आसता म्हणजे जे एग्जाम दितले पेपर दितले पूण तो फिटनेसा ती जर नासत जाल्यार ती तेन्नाय तो भायर पडटा. आनी ताका एक ज्वलंत उदाहरण म्हणजे लक्षांत घालून पयर रिलीज PSI पोस्ट आयले लेडीज PSI वेगवेगळ्या दिसा पोस्ट आशिल्ले 37 पोस्ट आशिल्ले म्हणजे पोलिसां खातीर चलयो लेडीज PSI आसा 37 पोस्ट आशिल्ले आणि तातूंत फिजिकली फिट जाल्ले फक्त 19 मेळ्ळे. म्हणजे 100% भरती म्हणजे आनी कॉम्पिटिशन कोणाक लागलेंच ना. म्हणजे अजुनूय 7 आनी 5 कितले 12 जाण जे आसा न्ही फिट ना सगळ्या पोस्ट आपल्या बेकार भरना म्हणजे गोंयांत राज्य आसा सुद्दां आमी अशें अनफीट आसूं आमी ह्या पोस्ट भरली ना अशा प्रकारची गजाल घडली आनी ती दुर्दैवाची गजाल आसा. आनी त्यामुळे आमी विचार केलो म्हणजे केवळ या पुलीस भरती पुरतच न्ही जर काणकोणचे भुरगे ह्या सगळ्या गजालींची तग मारून जर न्ही म्हणजे स्टाफ सिलेक्शनाचे मार्क भेटून जर जायत न्ही जाल्यार आमकां कितें तरी सिरियसली विचार करचो पडटलो अशें प्रकारचे आमी ठरयलें. आनी हांव म्हजें कांय प्रमुख टार्गेट आसा ऑफिसरांनी म्हज्या अधिकाऱ्यांनी काय म्हणलें मुख्यमंत्र्याकडेच हांव उलयलो आमचे आनी ताका हांव सांगलें की कायम स्वरुपी आमकां ह्या सगळ्या विशयाचेर एक क्रमांक सोडून कायम स्वरुपी म्हणजे आज आमी पुलीस भरती खातीर आमी 1 म्हयन्यान घेता ही सुरवात आसा. म्हणजे पुलीस भरती खातीर आमी सकाळी 6:30 ते 8 पर्यंत आसा फिजिकल फिटनेस आनी वेगवेगळे तो फिट आसचो म्हणजे तो फिट आसचो रनिंगे करचो फिटलो हाय जंप लॉंग जंप अशें सगळें जातलें. आनी ताका आनी 4-5 दिसान आमी सिलेबस जो आसा ताजेर गंभीरपणे विचार करतले. काल कांय ऑफिसर हांवें आपयले तांकां आनी तांकां सांगलें की ह्या विशया खातीर कोण आमकां सारके गायड करूंक शकतलो जो सिलेबस आसा तो सारको शिकोवंक शकतलो. त्यामुळे साधारणसो आमी सकाळ फुडें आमगे फिजिकल फिटनेस आनी त्यानंतर साधारणशे 9 पर्यंत आसा न्ही 4 नाश्ता घेवन जाता नंतर परत 9 आसा न्ही 1-2 भरती आसा न्ही परत एकेडमीक जो आसा पेपर कसो आन्सर करपाक जाय ह्या संदर्भांत ट्रेनींग जातलें. आनी साधारणशे 11-12 पर्यंत आसा आमी फ्री जातले 20 पर्यंत वचप. म्हणजे ह्या हातूंतल्यान ऑफिसा आमी फिजिकली फिट जाले त्याच बरोबर आमगे रिटन एग्जामीक जर तयार आसा जाल्यार मॅक्सिमम भुरगे आमचे वचूंक शकतले. मग त्या संबंधात प्रयत्न आसा आनी त्यामुळे हो प्रयत्न आमी सुरवात केलो आसा. भुरग्यांनी दाद दिली. आज थोडेशे भुरगे सकाळी आशिल्ले आता ते खंय ना खंय तरी बारीकशे कामाक आसता 53 आशिल्ले म्हणजे 53 भुरगे आशिल्ले की आज बारीक सेक्रेटरी गार्ड कोण कामाक शिकवणारे आसा ते फर्स्ट सेशन करून ते गेले घरांनी पावूंक शकलो ना म्हणजे बारीक फाल्यां किंवा शेनवारका आयतारा ते आनी हांव तुमकां इतलें सांगता की काणकोणाचे अजून भुरगे आसत जाल्यार तांकां अवेरनेस करा. म्हणजे आमकां म्हणजे म्हाका आसा प्रभाकर बाबा हांवें सांगली त्या खातीर केप्याक जर भुरगे आसत जाल्यार तांकां कॉम्पिटिशन जर सकाळी येवपाक आवडना म्हणजे एक अर्दो पावणो भितर ते हांगा पावूंक शकता म्हणजे ट्रेनींग घेवंक शकता. तशेंच सांगेक आमगे कांय भुरगे आसत जाल्यार ती सांगेक आमी अपील करतले. म्हणजे हांव आजच्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तुमी म्हणजे सावथार जे भुरगे आसता पळय आसा म्हाका आज राती फोन आयलो की आमगे फोंड्यांतल्यान कांय भुरगे पावूंक शकता. तांचे कितें तरी तांणी बसून हांव सांगिल्लें आपयलां की अशें स्टेज तुमी सुरू करता
आणि त्या केंद्रात आम्ही किती कसे आम्हाला सध्या करूया आमची जे कर्ज परिस्थिती आणि तुमची भुरग्याचे काम म्हणजे तयारी याचो जाली की फोंड्याची भुरगीं तो वचून करण्याची ताका शिकता वचना ताका रावचें पडटलें तो एक म्हयने ते रावपाचें तयार आसलें तें करप आसलें आमी सगळ्या प्रकारच्या भुरग्यांक मदत करपाक तयार आमी तो राजकारणात अशें म्हणून दवरशे तो जास्तीत जास्त भुरगे आसा न्ही ताची रोजी रोटी लागची आणि सरकाराक तर जे पोस्ट येता ताचे काणकोणच्या भुरग्यांचे जास्तीत जास्त आस्पाव कसो जावंक शकता त्याच प्रकारे आमी ह्या प्रशिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान एक दुसरो कन्सेप्ट विचार करतले आम्ही जितल्यो म्हणजे जीपीएससी पासून जे बाकी सगळे जे कोर्सेस हे आसले ते आमी घेतल्यो आमी हाजे एक सेंटर आमी गव्हर्नमेंट सेंटर सुरू केलो म्हणजे ताजे खातीर आसलें म्हणजे एक जर आज रिटर्न आयले आसा तर त्याची साधारणशे 2-3 महिन्यानंतर ते कोर्स पडटा म्हणजे 3 महिनेपर्यंत आसा ताका अकॅडमिक ताका प्रशिक्षण दिवप पडटा म्हणजे जीपी जे स्टाफ सिलेक्शनाचे ट्रेनिंगाचे म्हणजे स्टाफ सिलेक्शनाक लागणारे जे क्वेश्चनरी बाकी सांगताली ताची साधारणशे 3 महिने ते म्हणजे जीपीएससी आसूं ती ताचे सकयल जे तलाठी क्लार्क बाकी आसा काय सगळ्या आसा की जे पोस्ट हाजबूड पडटले ताजे कायमस्वरूपी केंद्र आमी सुरू करता आनी त्या प्रत्येक भुरग्याक 3 महिने ताका कंप्युटरायज आसले आनी त्या खातीर हायटेक कंप्युटर लॅब सुद्दां आमी सेटअप करता म्हणजे ज्याने कंप्युटराचे अभ्यास करू शकतले की ताची तयारी आमी ह्या वर्जन आमी सुरवात केली आसा आनी म्हणजे संपूर्ण सावथ गोंयची जे आतां आमी 34 डिस्ट्रिक्ट तयार केल्यो की आमी कुशावती डिस्ट्रिक्टाच्या भुरग्यांनी म्हणजे तातूंत विशेष करून ट्रायबल भुरग्यांनी आसा न्ही आमी ह्या सगळ्या सेंटराचो उपयोग करून घेवन तांकां फेसिलिटी सगळ्यो प्रोवायड करपाक तयार आसा सो ते जावचें हाच्या प्रयत्न आमी सुरवात करता म्हणजे एक कन्सेप्ट आमी सुरवात करता आसतना की ह्या वर्सांतल्यान आमी म्हणजे आज एक विचार आमी गंभीर विचार करता गंभीर विचार कशें आज आमी ट्रेनिंग घेता ते 1 म्हयन्याक फिजिकल फिटनेस भुरग्यांनी जाल्यार आमच्या ग्रामीण भागांतले भुरगे आसा की म्हाका दिसता की सहजपणे आसा न्ही फायर फायटर वचूं शकता सहजपणे ते फॉरेस्टांत वचूं शकता सहजपणे पुलिसेक आयआरबी वचूं शकता सहजपणे ते मिलिटरीक वचूं शकता सहजपणे ते आर्मीक वचूं शकता आतां हे सगळें करता जाल्यार कितें जाय जाल्यार ताका फिजिकल फिटनेस जाय जाल्यार फिजिकल फिटनेसची प्रायोरिटी जर आसत जाल्यार ते सगळे भुरगे सहजपणे वचूं शकतले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आमचे कडेन आसली की 5वी पासून ते 12वी पर्यंत जे शिक्षण दिता आसतना आज आमचे कडेन अवेलेबल आसा 5वी पर्यंत 12वी पर्यंत शिक्षण आसा आनी त्यामुळे परमनंट कायमस्वरूपी आशिल्लें स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटर ह्या वर्सांतल्यान आमी सुरवात करता ह्या फुडल्या दिनांतल्यान स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटर म्हणजे हे जे भुरगे जे हायटेस्ट काम आसा जे खेळांत वचूं शकता आनी साधारणशे आमी ह्या भागांतले ट्रायबल भुरगे आसा न्ही ते बारीक शिक्षीत आसा म्हणजे अशे मोठे लट्ट अशे नासता ते सहज मेकवीक आसा आनी तांकां जर न्ही सकाळी फुडें 1-1.5 वर प्रॅक्टीस सकाळी 7:30 ते 8 प्रॅक्टीस आनी परत सांजचे 4:30 ते 6 पर्यंत प्रॅक्टीस अशे 2 प्रॅक्टीस करून म्हणजे दिसा 3 वरां प्रॅक्टीस घेतले आनी तातूंत वेगवेगळे गेमीचेर ते सराव करतले म्हणजे तो एखादो भुरगो जर न्ही त्या निमित्तान आतां काल आमचें एक लक्षण घालें काल खेलो इंडियाचें आमकां छत्तीसगड हांगा आयोजन केलें भारत सरकारान आनी तातूंत भितर एक फोंड्याचे भुरगे आमचे म्हणजे खेलो इंडिया म्हणजे शॉर्ट फुटाक आसा ताणें गोल्ड मेडल म्हणजे कल्पना करप म्हणजे आमच्या भुरग्यां टॅलंट नाशिल्लें म्हणजे संपूर्ण भारतांतल्या भुरग्यां भितर सुद्दां आमचे भुरगे गोंयांतले तर शॉर्ट फुटा भितर जर ताका गोल्ड मेडल मेळूंक शकता जाल्यार ती सराव कितलो सराव केलो म्हाकाय खबर ना पूण असो जर सराव जर कंटिन्यूअस आसत जायत न्ही जाल्यार आमकां कठीण कांय ना आनी त्याच म्हणजे पयलें स्पोर्ट्स एक्सलन्स सेंटर जे आसा ते आमी म्हणजे आदर्श गांवांत सुरवात करतात आनी ते जुनांतल्यान सुरवात करपाचो प्रयत्न बाकीचे प्रोसेस आमी सुरवात केली आसा सादारणशे एक 7-8 गेमी चे सराव आसता म्हणजे फिजिकल फिटनेस प्लस त्या गेमी म्हणजे त्या गेमीमध्ये गेला आसत जाल्यार आज आणखी गजाल कशें आज गोंय सरकाराच्या म्हणजे नोकर भरती हाच्या हातूंत 5% आसा न्ही तो रिजर्व कोटा आसा स्पोर्ट्स 5% जर नॅशनल केला आसत जाल्यार ताका फुडें वचूंक आसा न्ही जर एखादो भुरगो इंटरनॅशनल पार्टिसिपेट केली जाल्यार न्ही ताका डायरेक्ट घेवपाक जाय अशें प्रकारचें हें सुरू आसा म्हणजे ताका डायरेक्ट गव्हर्मेंट जॉबाक घेवपाक म्हणजे एक हायर पोस्ट म्हणजे अशा तरेचे ऑपॉर्च्युनिटीज आसा
आमी स्पोर्ट्सांतल्यान आमी दिवपाक सोदता आनी त्याच प्रमाणे पयलें सेंटर जें आसा काणकोणांत सुरू करपाचो प्रयत्न आमी करतना त्या कारण ते इंडोर फेसिलिटी किंवा आतां पयलीं कोण तरी एकटो अशें म्हणटालो की हांगा इंडोर फेसिलिटी कित्याक वेगळे व्हडले त्या हांगा आमकां हांगा आमचे कडेन जमनीच ना आमकां गांव घेना म्हणून अशें क्रिटिसिजम करतले म्हणजे आज सर्वसाधारणपणे गोंयांत आसा न्ही 6 म्हयने पावस पडटा आनी 6 म्हयने पावस पडले कारणान आमचे कडेन जवळ 100 पेक्षा चड कोचीस एसएसजी आनी म्हणजे त्या कोचिसाचो जसो पावस पडले तसो उपयोग जावपाक जायना त्यामुळे इंडोर फेसिलिटी आसपाक जाय ती तर ताचो उपयोग जावंक शकता आनी त्याच प्रमाणे आमी कितें करता की आमचे फातोर्डा स्टेडियम आसूं ती आमचे म्हणजे बांबोळी स्टेडियम आसूं ती किंवा आमचे पेडे स्टेडियम इंडोर फेसिलिटी आसा ते अशा तरेचे म्हणजे परमनंट स्वरुपाची जी स्पोर्ट्स सेंटर जे आसा जी जस्ट लायक ए स्पोर्ट्स स्कूल अशा तरेचे कन्सेप्ट आसा की तो जी भुरगीं एकेडमीक ती करूंक शकतली आनी भुरगीं फिजिकल फिटनेस करपाक ती सराव करूंक शकतली अशा प्रकारचे सादारण करपाक शकता आनी जेन्ना आसा स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट वाडटा आसतना की ज्या ज्या भुरग्यांची रिक्वायरमेंट आसा की पुलीस ISB आसतलो गोवा पुलीस आसतलो फायर बॅटलियन आसतली ह्या सगळ्या गरजे फिटनेस प्रकारांतल्यान ते भुरगे भायर सरले आनी एकेडमीकांतल्यान थोडोसो ताणें जर मातशें पुशअप केलें आसत जाल्यार ते भुरगे भायर सरले आनी त्याच प्रमाणे केलो आनी आज हो दिसा म्हणजे आनीक 3-4 दिसांनी आमी आज म्हणजे काल आनी आज जरी पयले दीस आसले आनीक 4 दिसांनी आमी प्रत्येक एकेडमीक जो आसा न्ही पेपर कसो आन्सर करप ताजें शिकचे पडटा आनी थोडो शिकून जो आसा न्ही की ताचो सराव करतलो आनी जेणे करून जो आसा न्ही की हांगा काणकोणांतल्यान मॅक्झिमम भुरगे पुलीस भरती जी आसा ह्या सगळ्या फायद्यो फीट जाले आनी एकेडमीकाक फीट जाले अशा प्रकारे करपाचें आसा आनी त्याच नंतर जे बलराम रेजिमेंट सोसायटी आदर्श संघ आमी प्रामुख्यान जे आसा हे सगळें करत आसा की आमकां आज आमी हें करता की आमी म्हणिल्लें आसा की फाल्यां 2-3 दिसां नंतर तुमकां सगळ्या भुरग्यांक आसा आमी किट दितली आज जे स्पोर्ट्स मेळटले नंतर तुमकां एक टी-शर्ट कॉमन आमगे युनिफॉर्माचो सगळ्यांक म्हणजे 100 भुरगे आसत जाल्यार ते 100 भुरग्यांक कॉमन पयलीं ज्या दिसा आमी मेळिल्ले त्या दिसा सांगिल्लें गोंयचो असो एकमेव आमदार आसा जेणी भुरग्याची आनी बाकीच्या समाजाची तळमळ आशिल्लो नेतो हो नेतो आमचो ग्रासरूटा वयल्यान येता आनी आमकांय अभिमानाची गोश्ट आसा कित्याक असो आमदार आमकां लाभला अशें तुमी बाकीच्या प्रेस मिडिया जावं वर्तमानपत्रांतल्यान तरी पळयलें जाल्यार जावं आयकलें जाल्यार अशी खंयच आयकलूच ना कित्याक आमदारान अशें प्रशिक्षण केंद्र दवरला जावं जॉबासाठी जावं ते खंय तरी तो कार्यकर्तो सक्षम जावपाच्यो जावं लोकोत्सव जावं आमगेले श्रमदामा सारके उपक्रम केल्ले खंयच आमी आयकना आनी ताका लागून म्हाका दिसता अशे आमदार प्रत्येक मतदारसंघाक येवचे अशी कार्यकर्ते प्रत्येक मतदारसंघाक येवचे जेणे करून तेणी समाजा साठी वावरचे आमी पयलीं इतिहासांत पळयताले कित्याक नेतो असो आशिल्लो तसो आशिल्लो तसो एक ना एक दीस म्हाका दिसता आमच्या आमदाराचें नांव हजरामात आसतलें आनी खंय तरी इतिहास तेजी नोंद करतलो हांव ह्या वेळार इतलेंच सांगन सर हो सदांच आमचे साठी धडपडत आसा आनीक आमकांय बी गर्वाची बाब आसा आनीक पयलीं म्हाका दिसता जवळ जवळ 74 भुरगे आशिल्ले आनी आज थोडीशी म्हाका उपस्थिती कमी दिसता कित्याक लागून खबर ना कामाक गेले पूण कांय हरकत ना सरांनी ज्या दिसा बी उलो मारिल्लो काणकोणच्या भायल्या मतदारसंघांतल्या त्या भुरग्यांक जॉइन जावपाक कांय हरकत ना तांकां रावपाची जेवणाची वेवस्था सर करपाक रेडी आसा आनी म्हाका दिसता अशें आनी कोण करना आमी फाल्यां एडवर्टायज आयली आनीक जर जॉब मागूंक गेले आनी सहज वता आमदारा फुडें आमदार सहजकाय आयज जॉब दिवंक शकना आनी सगळ्यांक दिवंक शकना तेन्ना आमी एक स्कूल जाय हें जें ट्रेनींग दिलां ताचो आमी पुरेपूर फायदो करून घेवपाक जाय आमी आनीक बाकीच्याय भुरग्यांक आनीक सराच्या मनाक जायत्यो येवजणी आसा फाल्यां जॉब जर जालना जाल्यार तो आर्थीक दृश्ट्या कसो सक्षम आसतलो म्हूण कांय येणाऱ्या काळांत सराच्या मनाक ज्यो येवजणी आसात त्यो फुडें चालीक लागतल्यो हांव ह्या वेळार इतलें सांगन आतां 2027 येयला येता आनी हें इलेक्शन इयर जावन आसा हांव थोडो पॉलिटिशन जाल्यार पॉलिटिक्साचेर उलयतलो आमकां असो नेतो मुखार जाय पडटलो असो लिडर आमकां मुखार जाय पडटलो जो सरांचो विचार करता तेन्ना तुमकां हांव ह्या वेळार उलो मारता आमी सगळीं एकठांय रावया आमच्या फायद्या साठी हे 27 परतून सराच्या फाटल्यान सराक मुखार व्हरपाचो आमी प्रयत्न करया इतलें सांगून
आदर्श युवा संघ आता आमच्यामध्ये पालखीचे पिढीचे आमचे पंच सदस्य